शांबाब, तुम्ही एक सांग्यावयले एक बरे कलाकार आसा आनी सांग्यावयले तशेंच तुमी नागरीक आसा. आयज तुमकां एक सांग्यार प्रायमरी हेल्थ सेंटराचें नव्यान उक्तावण जाल्लें आसा. कशें पळयता तुमी ह्या विशया कडेन? हांव पयलीं सुवातेर सांगपाचें म्हटल्यार आमच्या गोंयचे जे आमचे प्रमोद सावंत गोंयचे सीएम आहा तांकां देव बरो करूं म्हणटा. तशेंच विश्वजीत राणेक आमचो हेल्थ मिनिस्टर हाकाय देव बरो करूं म्हणटा. तशेंच आमचे मोगाय आनी आमचे सदांच आमचे वांगडी सर सुभाष फळदेसाय हाका हांव मना काजोंतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक हे कोणेच चिंतूक ना सांग्यार येदे व्हडले हॉस्पिटल येतले आनी आयज आमकां बारीक जर इशू आनी जाल्यार सांग्यावयल्या हेल्थ सेंटरान मुखार वचपाचें पडटालें. पूण आतां अशें जालें की आमकां सांग्यासान मुखार वचपाची कितें बारीक मेजर आल्यार मुखार वचपा पडटलें, बारीक कितें जाल्यार वचपा पडना. आनी इतलें ब्युटिफूल हॉस्पिटल आहा, तुमी येवन हे हॉस्पिटल मुद्दम पळयात तर खऱ्यांनीच बरी वेवस्था केल्या. आनी हांव आनीक फावटी खरेंच सुभाष फळदेसाय सराक मोन्या काजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी असलोच आमदार ह्या सांगे तालुका हेच्या फुडेंय आसचो आनी आमकां सांगेकारांक कितें जाय आनी जी गरज खऱ्यांनी गरज आहा ती आमकां एवेलेबल करून दिवपा सारकोच फुडेंय आमकां आमदार आसचो. इतलेंच सांगून कितें